मूवी बरी बरें एफर्ट कोंकणींत रायन मॅग्नेटो आनी ताच्या सगळ्या टिमांनी बरे एफर्ट्स घाला आनी विशेश जावन थ्रू आउट द मूवी बरें पळयत बसून फॅमिली बसून पळोवनचे मूवी आनी बरी कॉमेडी बरी आसा बारी बरें आसन पोटान दूख पडल्या एक्सलेंट मूवी ह्या प्रस्तुत कलार ह्या आशयाची आमकां कितली गरज आसा म्हणलें हें चलनचित्र आमकां दाखोवन दिता. भारी बरे पिक्चर तुझे ऍक्टिंग भारी बरे आले पता बघा गेलो रायान कोणतो हॅलो भारी बरे पता ह्या तरणाट्यांक पळयतना म्हाका इतलो अभिमान भरलो की कोंकणीन ताणें इतलो मोग दाखयला म्हणून हांव तांकां खंडीत बसकी फाटयता. पहिल्या प्रयत्न हे बारीस अपूर्बायचे बरें जालें एक ल्हान सिंपल कॉन्सेप्ट पूण सगळ्यांनी ऍक्ट केल्ले आनी सिनेमॅटोग्राफी आनी सगळें बरें जाला विथ डायलॉग इट व्हेरी लायव्हली. गांवांतलो एक बोवर घालून ताका एक नवे विशय तांदूळ घालून इतल्या बरें केलां की एक अपूर्बायेचें पिल्लून भारी बरें आसा आसोनूच काणू टायमपास आसोनूच मूवी बरी जाली कोंकणी आयकूंक बरें जालें. क्रिस्तांव पंचेक आमच्या कम्युनिटी समुदायाक हे सांगिल्ले मुवी जावन कॉमेडी विशयी तुमकां प्रत्येक सांगूंक जाय जेन्ना हातूंत एक काल म्हणटात एक सिरियस कॉमेडी आसा मस्त सुवात सिरियस कॉमेडी आसा. पयले फावटी कोंकणी इंडस्ट्रींत हे असो प्रयोग रायणान केला. विशय व्हडलो नासलो ल्हानसो विशय एक लकी डिपाचो विशय काणी घेवन एक व्हडले एक फिल्मून केल्ले शाती गंडी जावनी ओगलीक एक फाव जाल्ली. एकदम बरें जालें दुकराच्या गुडान लोळचे ते भारी बरें लागले टायमपास जालो भारी बरें जालें. असं नसं न्हू पोट दुखले आनी हेडेक सुचली म्हाका पोट बंद असले आमी रियली व्हेरी गुड मूवी कॉमेडी एकदम बेस्ट कॉमेडी. पयले पोटी करतात म्हणटाना हांवें चिंतलें तुमी मस्त जाणटेल्यात म्हणून पूण खंडीत जावन हें बरें प्रयत्न केला तुमी आनी असले मूवी हांवें कोंकणींत दोळे पळोवना इतले कॉमेडी. इट इज वर्थ वॉचिंग डिजर्विंग एप्रिशिएबल आनी एकदम क्लीन जोक्स बरें गमत जालें सत्य नॅचरल एकदम नॅचरल ऍक्टिंग. आनीक हांवें पळयल्ल्या कोंकणी फिल्मा पैकी कॉमेडी फिल्मा पैकी हें एक उत्तम फिल्म म्हणून हांव सांगूंक खुशी व्हरता. भारी बरें जालें भारी बरें जालें देव बरें करूं आनी दुसरें फिल्म आलें आमकां आडोको. ह्या तरणाट्याच्या हातांत जर एक बरी बजेट मेळ्ळी जाल्यार कसली नांवां करूंक शकता गी म्हणलें ही मुवी पळयतना साक्स. आनी असल्या तरणाट्यांक आमी जरूर पाठिंबो दिवचे.